की एक मिनिस्टर आणि PWD एक ऑफिसर इन्वॉल्व आसलो म्हणून हितून जॉब स्कॅमान आणि पैसे तिने दिवंक ना म्हणून अजून आणि तिने सांगले रिकवरी मुख्यमंत्र्यान क्रायम ब्रांची मार्फत त्याची चौकशी चालू केल्या आणि म्हाका दिसता मुख्यमंत्री योग्य निर्णय त्याचेर घेतलो. जे कोण मंत्री ह्यातून इन्वॉल्व आसा, IAS ऑफिसर कोण इन्वॉल्व आसा किंवा पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटातले कोणी जर इन्वॉल्व आसा, हांव तर म्हणत की ते लोकां बरोबर खेळटा इन्वॉल्व आसा जाल्यार आसा. कित्याक पुजा नायकाचेर म्हजो विश्वास ना. तिने जे पयशे घेतल्या ते लोक ताच्या फाटल्यान तगादा लायला. सो तिका तातूंतल्यान भायर सरपा खातीर कोणाची तरी नांवां घेवपाकूच जाय, कोणा तरी टार्गेट करपाकूच जाय. सो ती तशेंय करूं शकता. हो एक विशय जालो. दुसरो विशय जो हांवें म्हटला, जर खरेंच तातूंत कोण इन्वॉल्व आसा, आवय बापूय आपल्या भुरग्याक कशें शिकयता हें म्हज्या मतदारसंघांत हांवें पळयलां. शेतांनी काम करून, लोकांच्या घरांनी काम करून, इंजिनियर तयार करप, ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करप, 12वी जावन ITI धाडप, हें करता आसतना तांकां जिवनांत कितलो संघर्श जाता हें म्हज्या हांवें दोळ्यांनी पळयलां. आनी अशें जर कोणी तातूंत इन्वॉल्व आसा तांकां योग्य सामकी कोर्टान वचून योग्य तांकां परमनंट सजा दिवपाक जाय की लोकांक हेच्या फुडें धजपाक जायना कोणी की हें कितें करपाक. सो सद्याक पुजा नायक उलयता ते फुटींग कशें म्हणटा तुमी? हांवें स्पश्टपणे सांगलां, हांव कोणाचेरूच ह्या वेळार क्रायम ब्रांच आतां इन्वेस्टिगेशन करता. पोलिसूय जर सारकें इन्वेस्टिगेशन केलें जाल्यार पोलीस करूं शकतले. कारण हांवें एक केस पयली पोलिसेन फोंडेची सारकी इन्वेस्टिगेशन करूं ना आनी पोलिसेन सारकी इन्वेस्टिगेशन करूं ना. ते योग्य वेळार तुमचे कडेन येता. फोंडेची म्हणजे जॉब स्कॅमाचीच. आनी हांवें ती पळयल्या स्वता आनी हांवें ते पेपर वाचल्या. ती संस्था म्हाका सामकी निगडीत आसा आनी तातूंत जो टिचर आशिल्लो तो सस्पेंड जालो. आनी ह्या खातीरूच ह्यो सगळ्यो गोश्टी पळयल्या नंतर, साराचेर विचार केल्या नंतर ताका योग्य क्रायम ब्रांचीचें इन्वेस्टिगेशन जाल्या नंतर ताचेर योग्य भाश्य करप हेच योग्य अशें म्हाका दिसता. पुलीस इन्वेस्टिगेशन सारकें करना अशें दिसता. पुलीस इन्वेस्टिगेशन सारकें करूं ना अशें म्हाका त्या पेपरा वयल्यान दिसलें. ते पेपर हांवें स्वता म्हज्या दोळ्यांनी पळयले आनी थंय म्हाका पुलीस इन्वेस्टिगेशन सारकें जावना हें म्हाका दिसलें. म्हणजे पुलिसाचेर प्रेशर आहा म्हणटा तुमी? हांव ताचेर कांय ना. तुका नाका आशिल्ले प्रश्न तूं विचारता. तूं शिता फुडें मीठ खावपाक सोदता तशें खावनाका. क्रायम ब्रांच कितें करता तें पळय. पण मिनिस्टर आसूं शकता, पळोवचें पडटलें म्हाका. तितलो हांव डीप वचून हांवें जे पेपर पळयल्या तातूंत जी एफिडेवीट हांव फायल केलां ताजे वयल्यान हांवें हो निश्कर्श काडलो. सांगलें न्ही, टिचर आर इनवॉल्व. म्हजे कडेन लॅटर आसा, एका टिचरान पयशे घेतिल्ले. कित्याक टिचर्स आर इनवॉल्ड इन मेनी केसीस आनी टिचरांनी बरें शिक्षण भुरग्यांक दिवपाक जाय. नाका थंय हें केल्लें आसा. आमच्या इश्कोलांतलो एक टिचर इनवॉल्व आशिल्लो, ताका सस्पेंड केल्लो आमच्या इश्कोलांत. आनी हें सर्वश्रूत आसा. हें कितें हांव उलोवपाक आतां लागून न्हय, हें सर्वश्रूत आसा. पेपरार आयलां, तुमी पयलीं ओपन केल्लें आसा. त्या खातीर ताचेर हांव चड भाश्य करना. क्रायम ब्रांच इन्वेस्टिगेशन करून दी, मागीर हांव मिनिस्टर कॅन बी इन्वॉल्व जावं शकता अशें हांव सांगूं शकना ताचेर अशें कितें जालो तें. पण